नमस्कार। आज समेस्त गोंयकारांक आनी आमचे सत्तरीच्या भाव भयणांक गणेश चतुर्थीची खूप खूप हार्दिक शुभेच्छा। आज प्रत्येकाच्या घरान, प्रत्येकाच्या वाड्यार, प्रत्येक गांवांनी आज आमचे गणरायाचे, आमचे विघ्नहर्ताचे आगमन जाल्लें आसा आनी ही आमी उत्सुकेन वाट पळयताली। आतां कितले म्हयने जाले हाची तयारी चालू आसा। मागता की प्रत्येकाच्या घरान आज जे विघ्नहर्ता आमच्या प्रत्येकाच्या घरान जे आज स्थापना जाल्ली आसा, मागता गणपती बाप्पा कडेन की प्रत्येक आमचो गोंयचो जो आमचो नागरीक आसा ताका देवान खूब खूब आयुष्य, आरोग्य, समृद्धी, भरभराट तांच्या घरान हाडचे आनी सद्बुद्धी दिवची आनी जे तांचे मना काळजान जे कितें आसा सगळें पूर्ण करचे। आनी ह्याच कारणा खातीर आमचे आज आमी म्हणून तांकां विघ्नहर्ता म्हणटा आनी प्रत्येकाच्या आयुश्यांतले विघ्न काडून खूब खूब शुभेच्छा प्रत्येकाच्या आयुश्यान हाडची। आनी परत एकदा समेस्त गोंयकारांक मना काळजाच्यान गणपतीची खूब खूब शुभेच्छा।